BP is very drastically increasing. 240. She's taking medicine. No, but in spite of it's going up. So doctor told immediately she collapsed because she was sitting with that badami. She collapsed, but BP is not under control in spite of taking medicines. It's gone up. Patient जाताला BP insensitive and unimaginable that this particular government which was talking on Parivartan is giving this type of things. Sanwala also we try to convince the particular people, but they are very clear तांका कितें आसा तें and it is very justified की ते मागतात ते जेन्ना 400-300 पोस्ट HRD घेता बाकी कडेन घेता आनी 63 लोकां खातीर जे करता वी कॅन ओन्ली सी ही तेमा चल्ल्या म्हणून सरकाराची लोकां कडेन सर्वसामान्य गरीब लोकां कडेन ही तेमा चल्ल्या. आज CMची थंय पार्टी चालू आसा आनी हांगा हे दिस पीपल आर क्वायट सिरियस BP देंवता प्रॉब्लेम जाला द लेडी हॅज स्टार्टेड वॉमिटिंग ब्लड सो दे हॅव बीन ऑल शिफ्टेड हियर for treatment. They were not ready to take any medical help from the government, neither from the government side. So we have taken some private doctors and shifted them to Kampal Clinic. We are expecting, we have spoken to the doctors and we are expecting that they improve a bit at least. So one lady is put in the ICU. पण जे चल्लां हें आनी गोंय अजून शांत आसा तें पळोवन म्हाका वायट दिसता की इतलें चल्लां आनी सरकार जें करता एकान एक हातून लोकूय अजून पर्यंत कांय उलयनात काय म्हणून एखादी लोकांची वाचा मागीर फुटत. पूण आज समज हांकां कितें जालें सरकार जबाबदार आसतलो आनी गव्हर्मेंट विल हॅव टू टेक द होल रिस्पॉन्सिबिलिटी टोटली ऑन देम फॉर एनी प्रॉब्लेम्स वीच अरायज ऑन दीस पर्टिक्युलर पीपल. की शेवटी हे नीज गोंयकार स्वता हांगा एम्प्लॉयमेंटाक समज तांकां त्रास जाता जाल्यार हांव नको इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड आनी नवे नवे जे काडून हांगा हाडटात ते कोणा खातीर हाडटात ते सरकारान हाजेर इमिजिएटली एक्शन घेवपाक जाय. परत आमी रिप्रेझेंट करतले. It's time that the government learns not to make mistakes what the Congress government had done in 2011 for which they faced the music of the people in 2012. Similar situation will arise for this particular government if they don't stop their arrogancy and stop their stubbornness on this issue. आणि आज 9 दिसाच्या ह्या उपोशणांत सरकारी यंत्रणांतले कोणूच तांकां मेळूना, तांची वासपुसी कोणें केली ना. दिस क्लियरली शोज दॅट भारतीय जनता पार्टी इज बिकम टोटल इनसेन्सिटीव टुवर्ड्स द पीपल ऑफ गोवा आनी स्पेशली द वर्किंग क्लास. ज्या वेळाचेर प्री एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग भुरग्यांक भारतीय जनता पक्षान सरकारान घेतिल्ले तेन्ना म्हाका दिसना खंयच काँग्रेसीन तांकां रस्त्यार घातले किंवा आनी कोणें रस्त्यार घातले. पूण हांगा विरोधी पक्षाच्या लोकांनी हांकां कामाक घेतले म्हणून हांकां काडून उडोवप हे अत्यंत दुर्दैवाची गजाल आसा. ह्या मंत्री आमदारांनी चिंतपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचे फाल्यां जे सरकार गेले हांची एक दीस परिस्थिती हीच जातली आनी हांचे भुरगे खंय तरी एकदां दीस नोकरेक लागतले आनी तेन्ना हे आयचे हे कलयुगान आयचे मेळटा आतांच मेळटात म्हणून आमकां सदांच. आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष हांचे बरोबर सदांच आसतलो हे वर्करां बरोबर आनी जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर आसात आनी हांगा आसात आमचे वर्करूय हांगा आसात हॉस्पिटलान. वी आर मॉनिटरींग द सिट्युएशन. Blood without whatever infection, right? I told her not to tell her family or father, sir, money, medicine.